भाजपा विरोधात उलोवप्यांक सरकार भोव त्रास दिता। लोकशाय मारून उडोवन हुकुमशाय हाडपाचो सरकाराचो हो यत्न अशा उतरांनी आरजीपीचो सर्वेसर्वा मनोज परबान सरकाराचेर उतरांचे फार पेटयले। आपले पार्टीचो आवाज बंद करपाचो सरकाराचो यत्न चल्ला म्हणत त्याने सरकाराचो फोग काढलो। आज बीजेपीचो जो सरकार चल्ला जे डेमोक्रेसी म्हणटा लोकशाय म्हणटा हो मारून उडोवपाचे काम सध्या हो बीजेपीचो सरकार करीत आसा। जेन्ना पासून हो बीजेपीचो सरकार देशान येयला जावं गोंयांत येयला हे फक्त लोकशाय काबार करून हांगा हुकुमशाय हाडपाक सोदता। जो कोण हेंच्या अगेन्स्ट आवाज काडटा, जो मनीस तांकां क्वेश्चन करता, तेंचेर केसीस घालप, तांकां कोर्टान वचपाक लावप आनी तांकां हेरेस करप, टॉर्चर करप हें काम बीजेपी नॉन स्टॉप करीत आसा। अशेच गजाली आरजी वांगडा खूबदां जाल्ले आसा। इवन म्हाजेर 2022 इलेक्शन जावच्या पयलीं तडीपार पासून ह्या सरकारान घातलेले आसा। म्हाका म्हाजो आवाज आनी आमच्या पार्टीचो आवाज बंद करपाचो प्रयत्न केल्लो, पूण खूब फावट आमी हायकोर्टान वचून जे FIR आहा ते भायर मारलेले आसा। थोडी जी जजमेंट आसा ती जजमेंट आयज पासून दुसरे पॉलिटिकल पार्टीचे लोक नाजाल्यार जे मनशांक नोटिसीस येता ते ती जजमेंट यूज करता। इवन इफ वी एक्सक्लूड द प्रेसिडेंट इन द केस ऑफ Pilimutu Tevan, the statement of law that mere assemblage of the person, however large, may not be an offence unless some illegal object inspires it can be said to be attracted to the facts of the present case. Honorable Supreme Court held that mere presence in an unlawful assembly does not render any person automatically liable unless there is evidence to suggest that they were motivated by common objects set out in section 141 CRPC. Thus, the presence and sharing of a common unlawful object is must to invoke section 149 IPC. Mere presence is not enough. Going by the allegations in the FIR or complaint, we are satisfied that no offences have been made and any further continuance of the petitioner's prosecution would amount to an abuse of judicial process. म्हळ्यार हेतून म्हणटा की हे इम्पॉर्टंट सगळ्या लोकांक कळपाक जाय। आयज जेन्ना लोक जमता प्रोटेस्ट करपाक ना जाल्यार हे सरकाराच्या अगेन्स्ट आवाज काडपाक तेन्ना पुलीस येता, पुलीस भंय घालता, केसीस घालता। हांगा क्लियर कट जजमेंट म्हणटा की बेश्टे लोक जमले हेचो मिनींग हे न्हू की ते रायट करपाक येयला ना जाल्यार ती अनलॉफुल असेंब्ली म्हणून। हे लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय। आयज लोक भिवन फाटीं सरता की पुलीस आमकां टार्गेट करतले, सरकार पुलीस धाडटलो, आमी सरकाराच्या अगेन्स्ट कशें उलोवपाचें काय म्हणून। आयज आमच्या संविधानान आमच्या कॉन्स्टिट्यूशनान आमकां रायट दिला, डेमोक्रेटीक रायट दिला प्रोटेस्ट करपाचो। सो तुमी जमले, गांवांतले लोक जमले म्हणून भिवो नाका की तुमचेर केस पडटली म्हणून। केस पडल्यार ती भायर मारपाक जाता आनी हांगा क्लियर कट सांगलेलें आसा बेश्टे जमले म्हणून पुलीस तुमचेर FIR घालपाक शकना, अनलॉफुल असेंब्ली ती जायना। नेक्स्ट, very important, prosecutions must not be launched to stifle agitations that are part of democratic process so long as people do not take the law into their own hands or indulge in violence or damage to public or private property. म्हटल्यार लोक जेन्ना डेमोक्रेटिकली प्रोटेस्ट करता, पीसफुल प्रोटेस्ट करता, तेन्ना तो प्रोटेस्ट आडोवपाक कोणाकूच रायट ना। जो मेरेन तू गव्हर्नमेंट प्रॉपर्टी हार्म करिना, डॅमेज करिना ना जाल्यार वायलन्स करिना तो मेरेन तुमचेर केसी पडपाक शकना, आमचेर केसी पडपाक शकना। हे घालता ते डिफरंट, पूण हेंकां अशी लॉस जाता। जेंच्यांनी घातला तेंच्यांनी ते कोणाच्या ऑर्डरी वयल्यान घातला हे सगळ्यांक खबर आहा। त्या टायमाचेर विश्वजीत राणे इतलो पिसावलो एवरी टायम पुलीस स्टेशनाचेर फोन करतालो। जेन्ना आमचो आमदार पासून जेन्ना रातचो PCBच्या ऑफिसान बसलो तेन्ना पासून पुलिसांक फोन येताले विश्वजीत राण्याचे। म्हणजे कितेंय तेच्या अगेन्स्ट जर तूं करपाक गेलो जाल्यार तो तेचो मायंड आसा पळय तो तेचो राग आसा पळय तो कंट्रोलाच्या भायर पावता आनी तो मागीर कसले एक्शन घेता आनी असले एक्शन्स तो घेवपाक लायता। तर आमच्या भाशेन आनी कोण जेन्युइनली झगडटा गोंयांक लागून, जेन्युइनली जेंकां गोंयच्या लोकांची काळजी आसा, जे जेन्युइन एफर्ट्स घेता गोंय वाटोवपाक, गोंय वाचोवपाक, आयज तेंकांय हो एक रे ऑफ होप आसा, हे जजमेंट आसा। फाल्यां जर केन्नाय कोणाचेर अशें जर FIR घातले जाल्यार तांकां हायकोर्टान वचून हे जजमेंट यूज करून तांकां जशें आमची पयलींची जजमेंट यूज करता तशें हें जजमेंट यूज करून तांकां आपलें आंदोलन आसा ना आपलो प्रोटेस्ट आसा तो फुडें व्हरपाक शकता।
की हो जो बीजेपी सरकार आसा कितलोय तुमचो आवाज जर दामपाक तेंच्यांनी प्रयत्न केलो जाल्यार प्लीज भिवून रावं नाका. आयज जर तुमी भिवून रावले जाल्यार आमची लोकशाय आसा ती काबार जातली. जेन्ना कोर्ट ऑर्डर दिता आनी कोर्ट सांगता की आवाज बंद करपाक कोणाकूच रायट ना तेन्ना तुमी एक्चुअली भिवपाची गरज ना. जेन्ना हे म्हणटा भिवपाची गरज ना तेन्ना आमी सांगता की खरेंच तुमकां भिवपाची गरज ना, कित्याक कोर्ट आमच्या वांगडा आसा, ज्युडिशरी आमच्या वांगडा आसा आनी सगळ्यात इम्पॉर्टंट ही जी युनिवर्सल पावर आसा ती आमच्या वांगडा आसा. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू.